तुझें नांव कितें? रिता लोटू. हें खंयसून येता? रिबना. कितें प्रॉब्लम तुका? डिसेंबरा म्हयन्या म्हाका वयर पळय. डिसेंबरा म्हयन्या म्हाका 2 इम्पोर्ट खूंय येताले हाती दायल्या. हांव मागीर जांद्रा म्हयन्या दोतोराक गेलें. म्हगे सदां वयता त्याच मागीर हें खुंयचे मोटे बोट खूंय येवपा लागलें. मुये येता आसा हांवें थिंग त्या दोतोरा कडले 2 म्हयने पासून वखद केलें कांयच बऱ्याक पडना. आनी मागीर दुसरी दोतोरा कडेन गेलें मार्चा म्हयन्या. मागीर थिंग 2 म्हयने वखद केलें चड जाय. खंय गेले ते तेजे उपरांत? दुसरी दोतोरागेर हांगाच? हय मडगांवां. मागीर थिंग वखद घे तितून चड जाय वयता कांयच बरें जायना. आनी आतां म्हूण येताय. मागीर थिंग 2 म्हयने केलें मागीर आनी होमिओपॅथी थिंग होमिओपॅथी मेडिसीन केलें? हय थिंग 1 म्हयनो केलें माया म्हयन्या. तुज्या होमिओपॅथी हॉस्पिटलान? ना बेश्टे वचोन येतालें हॉस्पिटलान. ओके. मागीर थिंगूय कांय बऱ्याक पडना वखद घेता तितून सावन चड हें जाताय. मागीर हांव हिंग गेलें कारवार गेलें जुन्या म्हयन्या. आनी थिंग 5 इंजेक्शनां केलीं हेजीं बरें. मागीर पॅरालायज जाता म्हणून ती बरी जाय लोक म्हणूंक लागलो थिंग वचोन. मागीर थिंग गेलें. खंय ती कारवार खंयच्या हॉस्पिटलान? हॉस्पिटलान हें गेलें सिस्टरीचें आहा तें हॉस्पिटल? हय. ओके. मागीर थिंग पॅरालायज जालो ती पयलीं बरी जाली आनी मुगे बरें जावना. मागीर थिंगसान येतरी मागीर हिंग मडगांव मुगे हें चॅक केलें नर्व EMG करून EMG टेस्ट केलें. मागीर MG गेली. MG मागीर GMC गेली. थिंग मागीर सगळी चॅक केलें. तकली हें काडलें स्कॅनिंग केलें हें हातीचें सगळें टेस्ट केलीं सगळें अशें करून टेस्ट केलें आनी कांयच ना. एक्सरे बी काडली हेची मानेची मेणाची कांयच ना सगळें बरें आहा तेणी सांगलें. आनी आमकां बेश्ट घटसाणी इंजेक्शन गुळयो दिली आनी बरें धाडलें. मागीर थिंगसान मागीर कंडिशन कितें जालें तुजें थंयसून वर्स म्हणजे कितें जालें कंडिशन? थिंगसान 8 दिसांनी GMC सान 8 दिसांनी सारकी घट जाली. उबी रावपा जायना बॅलन्स लॉस ऑफ बॅलन्स. सगळे हात पांय सगळे लुळे पडले. नो फोर्स इन द हँड्स एंड लेग्स. So we had to literally carry her. We had to lift her, help her in her food, eating and हात बी काय उखलो ना? काय जायना. टॉयलेटीन व्हरपा जाय उबान हात चलोवपा जाय हातूय धरून 2-3 जाण मनीस तेका पावनाय. मागीर पांय बी सगळे सारके लुळे जाल्ले? हय सारके. बसूंक बिसूंक काय जाय नाशिल्लें? सपोर्ट जाय आसलेलो. हे भाशेन बसतालें मोज बसूंक जायना आहलें. 5th न्ही हे? 5th ऑफ जुलै पासून सारके दिया जाले. ओके. आनी तरी इतके आतां हें केलें तें म्हटल्यार खंयच डायग्नोसीस जी कांयच जावना? कांयच जावना. मागीर आमी हाडली. नाही आमच्या सेंटरान हाडलें. कित्याक आमी त्या सेंटरान हाडलें तेच आमी फर्स्ट डे अशें रेकॉर्ड केल्या वेन यू ब्रॉट हिम लिफ्टेड. तेन्ना आमी तुजे बाकी हात पांय चलना बी ते आमी रेकॉर्ड करूना. पण एनी हाव नाव आफ्टर 7 days जालें न्ही आतां 7 days ट्रिटमेंट कितें जालें तें पळोवपाक आनी कशें कंडिशन आहा आतां सद्या तें एक रेकॉर्ड करुया म्हणून रेकॉर्ड केल्या. ओके. एक्चुअली फर्स्ट डे आमी रेकॉर्ड करता देर वॉज लॅक ऑफ टायम. हात दाखय कितें प्रॉब्लम जातालें? हात मुगे येताले आनी अजून येताय थिंगा बोटां हालनाशिल्लीं न्ही कांय? घट आनी आसता घट्ट जालें. एक पाट मातशें अशें करून मातशें सुट्टाय आनी अशें करून फॅना वारें AC पॅलोजी कितें अशें करून आसल्यार सारकी वाटेन येताय. आनी आतां मातशें अशें करून मोदें तेन्ना आसतना केन्ना एक पायट मुको मातशें कुसोन जाता.
आनी मातशें कॉप धरता कॉपय धरता एश कोन्न आनी कितें केन्ना एक दीस म्हणजे 60 दिसाच्या किंवा 3-4 दिसाच्या ट्रिटमेंटा उपरांत इम्प्रुवमेंट स्टार्ट जालें तुमकां मागीर बिस्कीट कितें एश कोन्न एक पाटी हात हें जायना वाटेना जाल्यार ती बुडोवन एश कोन्न खाता आतां उखलता वयर हय आतां उखलता एक पाट बुडोनाय तो हात सान मुयन वाट्यान येतली मातशें स्टेप मारता म्हणटा आनी मातशें चलताय पयलीं 3 जाणांच्यान आसतना धरल्यार चलोंक जायना आतां एकल्यान वयता आसतना 2 जाणांक धरलें जाल्यार हांव देंवतां स्टेरकेस दिवन येता हय ओके एक्चुअली कितें आसा ही केस म्हणजे मोटर न्यूरॉन डिजीज म्हणटा ताका किंवा मायोपॅथी म्हणून येता मसलान जो सगळो फोर्स आनी नर्व्स सगळे डेड जायत गेला स्टार्ट कंडिशनानसून ते आतां वर्स जायत गेल्या फ्रॉम जे हाताचे जे नर्व्स आनी पांयाचे नर्व्स आनी ज्यो बॉडीची नर्व्स आहा तातूंत जे न्यूरॉन्स मरतात आनी नर्व्स वीक जायत वता ताका मोटर न्यूरॉन डिजीज म्हणटात त्या टायपचे केस तुमची ती आनी टोटल हात पांय लुळे म्हणजे ऑल द लिम्स आनी ऑलमोस्ट बॉडी पॅरलायज जायत वता टोटल फोर्सूच हातांचो आनी नर्व्जाचो वता नर्व्जान जी उखलूंक जाय हातान फोर्स जाय मसलान तो मसलान कांयच फोर्स मेळना सो आमी ही केस रिसर्च म्हणून केस घेतिल्ली पळोवपाक आनी सांगिल्लें तुमकां 6 म्हयन्या भितर जर इम्प्रुवमेंट स्टार्ट जायत जाल्यार आमी केस फुडें स्टार्ट चालू दवरुया म्हणून पण एकाच 6 म्हयने कितें 6 दिसां भितरूच वी हॅव गॉट लॉट ऑफ इम्प्रुवमेंट लॉट ऑफ रिसर्च पॉयंट्स आमी तरेचे ट्रिटमेंट केल्या ताजो रिजल्ट म्हणून यू हॅव गॉट नाव सम इम्प्रुवमेंट सो जस्ट वील सी नाव वॉट इज कंडिशन पांय दाखय पळया उखल येता हो चड मुखार सोना उखल येता पळया हो एश कोन्न मातशें सोदता हात आतां पळोवया कितको पर्यंत वयर उखलता हात वयर उखल पळोवया इतले आनी वयर सोदनाय एक पाट वयर सोदताय आतां ते थिंग हेका साम हें जालें न्हू फेना वाऱ्यान बी देखून ते आतां वयर सोदना इतले सोदताय म्हणजे पडटा मागीर न्ही ताकत ना जाता तोंडा कडेन वर पळयात न्हू आनी सारको हें जाल्ल्या भाशेन जाला फेरालायज तोंडाक मातशें वता तेश कोन्न कितें एश कोन्न धरून बी जायना सकयल काडूं जायना पेपर तातूंत चिमट्यां आनी एश कोन्न कितें म्हणजे कितें उशें कितें तें हातीकूय घेवपाक जायना वेट सांबाळूंक जायना उशें ते बेडशीटा पासून ओके आता एका कडेन हँडल करूंक जाता न्ही एकटेच बरें